नमस्कार, हाँ संध्या आनी गोयची दोचा या गोवन रेसिपीन तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी करूया पोटॅटो बबल्स, क्रिस्पी पोटॅटो बबल्स। ही न्ही रेसिपी एकदम तुमी स्नॅक्स म्हणून खावपाक शकतात किंवा सांजे चाये बरोबर खावपाक शकतात, एकदम म्हळ्यार वेगळीच अशी। ताजे खातीर न्ही हांगा म्हाका 3 बटाट लागतले, ते हांवें घेतल्यात। ते न्ही बटाट हांवें 3 उकडल्यात आनीक तेंचे आतां हांव साल काडटां। हे पयलीं उकडून घेतल्यात हांवें, 1-2-3 सिटी काडल्यात, हांवें साल काडून घेतिल्ले आसात। आनी हे न्ही हांवें आतां किसून घेतल्यात, म्हणजे जितली ते फायन जातली पळय न्ही तितली आमी करप। हे किसून सुद्दां तितली फायन जाल्लें ना, आमकां सामकी फायन पेस्ट जाय ताजी। ताजे खातीर न्ही हांव हे पळय हे जाळयेन घातल्या आनी हातूंतल्यानूय बी हांव ती काडटां, म्हणजे एकदम फायन जाय म्हाका ती। मातशी सुद्दां कितेंय उरिल्ली नाका, सगळें पळय सारकें पोनाक हे पळय लागिल्लें आसा तें आतां घेवया। हें आतां आमकां फायन मेळिल्लें आसा, म्हणजे मातसो केन्ना केन्ना बटाटाची अशी आमी हें करून काडलें म्हणटरीत उरता न्ही, पूण अशी जाळयेंतल्यान घालून काडलें न्ही अशें किसून एकदम म्हणटरीत कांयच उरना, कारण ती जाळीच पळय कितली बारीक ती। आतां न्ही हातून आमी आतां हें घालया, इल्लेंशें मीठ रुचीपूर तें, आनी कॉर्नफ्लोर वो न्ही रायसचें पीठ म्हणजे तांळाचें पीठ हें, आनी 1 चमचो हांवें कॉर्नफ्लोर घेतला। तुमी बटाट जर चड घेत जाल्यार थोडेशें चडोवप, आनी हें न्ही मिऱ्या कणाचो पिठो। हें सगळें न्ही आमी आतां मिक्स करून घेवया, म्हणजे हाजून न्ही आमी एक डो तयार करया। म्हणजे आमी चपात्यान कशें पीठ कालयतात तशें हें सामकें आतां एकजीव करून बरें पिठा सारको गुळो करून घेवपाक जाय आमकां। हें चमच्यान करचे परस हातान केल्लें चड बरें। हें पळय सामकें पातळ बी दिसलें न्ही जाल्यार इल्लेंशें पीठ तुमी तांदळाचें पीठ लायल्यार जाता। असो करून हो डो करून घेव। हांगा आमी तेल बीन आजून कांयच वापरूं ना, हां पळय असो करून हो डो करून घेव। आनी ह्या डोवाचे न्ही आतां हांव 3 भाग केल्यात, 2-3 एकदम सोंपी रेसिपी, 1-5 मिनटां भितर जावपाची। हेजी न्ही आमी नेवऱ्यांक कश्यो लाटणी करतात तशें करून घेवपाचें पळय, अशें रोल करून घेवपाचें सारकें नेवऱ्यां भशेनच। हेजी न्ही पळय 1-1 अर्द इंचाचे 1-1 इंचाचे अशें हे कट करून घेवप। पळय आनी हांगा न्ही हे पळय बबल्स सारके सारके हेजेर येता हो पॅटर्न काडून घेवप। जाय जाल्यार तुमी दोनूय वटच्यान काडून जाता, दुसरे वटच्यान काडलो म्हणटा पोंचो मातसो फ्लॅट जाता न्ही, म्हणून एकूच वटच्यान काडिल्लो चड बरो। अशें करून ते सुंदर दिसता। हे अशें करून आमी घेवया, एकदम म्हणजे एकदम सोंपी आनी तितलीच न्ही रुचीक आनी टेस्टी। कोणी सोयरो आयलो आनी उकडलेले बटाट भितर फ्रिजान आसात तर ही रेसिपी तेजे खातीर एकदम तुमकां उपयुक्त आसा। हांगा न्ही हांवें गॅसार तेल दवरलां, तेल तापलां, आतां हांव तें 1-1 तेलान सोडटां। असं काय ना एकदम सोंपी, हे पळय जाली जातली पसून आतां आमची 1-2 मिनटां भितर। हे सगळें हांव आतां हे तळून घेवपाचें। तो न्ही जो पॅटर्न आमी तेजेर केल्लो पळय न्ही तो बरो आयलो पळय, सारके बबल्स अशे पळय। हे न्ही तुमी सगळीं मुद्दम ट्राय करात
ल्हान भुरग्यां खातीर तर सामकी भुरगीं सामकी मागून मागून खातली, टेस्टी लागता एकदम. व्हायट सॉसा बरोबर चडशी तुमी खावपाक शकतात, व्हायट सॉस धंय कित्या बरोबरूय खावपाक शकतात, नाजाल्यार वयल्यान असो मसालो घालून सुद्दां. हांव तुमकां आतां दाखयतलें, हें पळय जालें आमचें. असं काय ना, कितली सुंदर रेसिपी. हाजेर न्ही आमी आतां फक्त हेजो मॅजीक पावडर जो मॅगी मसालाचो येता पळय न्ही, तो इल्लोसो स्प्रिंकल करया. आनी ऑरिगोनो, पासले, जें आसा पळय न्ही तें तुमी वयल्यान अशें स्प्रिंकल करपाक जाता, तुमचे कडेन जें आसा तें. हर्ब्स आमी तिनूय घातला मातशें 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 मातशें, ऑरिगोनो, पासले आनीक हर्ब्स सुद्दां, मिक्स हर्ब्स. जाली आमची रेसिपी तयार. चला तर परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत देव बरें करूं.